नमस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या हॅलो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक काळजांसावन येवकार. हॅलो दोतोर कार्यावळीच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन वैजकी गिन्यानांतले वेगवेगळे पैलू तशीच तरेकवार विशयाची माहिती दिवपाचो आमचो एक प्रामाणीक प्रयत्न आसता आनी ह्याच प्रयत्नाक फुडें व्हरतना आज आमचे बरोबर स्टुडियोन आसा डॉक्टर गिरीश वेलीस, कन्सल्टंट रेटिना सर्जन, म्हणजे दोळ्याच्या पडद्याचे तज्ञ दोतोर, म्हणजे आमी दोळ्याचो दोतोर म्हणजे स्पेशलिस्ट म्हणटा. तर आय कॅन कॉल हिम अ सुपर स्पेशलिस्ट. आयच्या हॅलो दोतोर कार्यावळीन आमचे बरोबर आसा सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर गिरीश वेलीस. डॉक्टर नमस्कार. तो दोळ्याची जी दुयेंसां हातूंतल्यान चडशी दुयेंसां जी आज आमी कवर करतले ती म्हणजे दोळ्याच्या पड्ड्याची दुयेंसां. म्हणजे बाकीची जी आमी कॅटरॅक्ट किंवा मोतीबिंदू किंवा ही जी बाकीची दुयेंसां ती आमी चड टच करिनासतना एका विशिश्ट दिशेन म्हणजे एका कन्विनियंट असो जो आनी जो कॉमनली डिजॉर्डर्स आमी पळयतात, जी दोळ्याची चडशी दुयेंसां आसात, जी पड्ड्याची दुयेंसां आसात, तांचे विशीं अधीक माहिती करून घेतना आयचो हो आमचो खाशेलो कार्यावळ आमी फुडें व्हरता. डॉक्टर नमस्कार. तर जेव्हा आपण म्हणजे आता अशें आसा की डॉक्टर मराठी उलयतात, गोवा मेडिकल कॉलेजीन असतात, पण हांव कोंकणीन प्रश्न विचारतलो किंवा ते जशें आपल्याक सोयीस्कर तशें उत्तर दितले, गरज पडत जाल्यार हांव मदीं तुमकां सांगतलोच. तर जेन्ना आमी दोळ्याची दुयेंसां अशें म्हणटात किंवा पड्ड्याची दुयेंसां, तेन्ना खंयची दुयेंसां गोंयांत आमकां चड करून दिसून येतात, मोस्ट कॉमन इन गोवा? जर आपण विचारलं की फक्त गोंयान मेन कितें तर डायबिटीक रेटिनोपॅथी म्हणजे कितें डायबिटीज प्रत्येकान ऑलमोस्ट गोंयान चड लोकांक आसा, तर ताका लागून दोळ्यान ब्लिडींग जाता. डायबिटीक रेटिनोपॅथी जाका आमी म्हणटात ते खूब कॉमन आसा. त्या शिवाय तांकां पडदो सुटू शकता, जाका रेटिनल डिटॅचमेंट म्हणटा. नंतर दुसरें आसा ते म्हणजे की पडद्याचे ब्लिडींग जाता, ताका आमी रेटिनल वेन ऑक्लुजन म्हणटा, जाका लागून ब्लड सप्लाय जो आसतलो पडद्याचो तो ब्लॉक जाता आनी पेशंटान कमी दिसून लागतले. नंतर केन्ना केन्ना पडद्यान मार लागतलो, कोणाक कितें म्हणजे ताका ग्लास लागलो किंवा कितें काही पडलो तर तशें लागून ताका त्रास जाता ते असता. आणखी दुसरे कॉमन प्रॉब्लेम्स म्हणजे एज रिलेटेड मॅक्युलर डिजनरेशन आसा, ते एक आसतले जाका लागून पेशंटान कमी दिसून लागतले. नंतर जी भुरगीं बेगीन डिलिव्हरी जाता तांकां रेटिनोपॅथी ऑफ प्री मॅच्युरिटी म्हणून एक कंडिशन आसा, ती कॉमन आसा. नंतर नॉट व्हेरी कॉमन बट विच इज प्रिव्हेलंट ऑल्सो म्हणजे एक आसा ते म्हणजे की डोळ्याचो कॅन्सर जाका म्हणू शकतलो आपण, जाका रेटिनोब्लास्टोमा म्हटले जाते आमच्या ह्याच्यान, ते एक आसा. नंतर आणखी कितें कितें आसता की बऱ्याच फावटी पेशंटान ते रुमॅटॉलॉजिकल जे कारण आसता म्हणजे सांदी दुखता वगैरे, तर त्या लागून दोळ्यान एलर्जी जावं शकतली, जाका आमी आमच्या भाशेन युव्हीआयटीस म्हणटा. अशी कॉमन कंडिशन्स आसा. अशी बरीचशी कंडिशन आसा जाका लागून पेशंटान बेगीन कमी दिसून लागतले, तर तांकां पडद्याच्या डॉक्टराक मेळपाची गरज आसतली बेगीन. सो डॉक्टर तुम्ही सांगले की डायबेटीक रेटिनोपॅथी म्हणजे ज्या लोकांक डायबेटीसचे दुयेंस आसा, जे चड करून गोंयांत आमकां बरेच फावटी दिसून येता किंवा जाचे रुग्णायत तुमकां पेशंट म्हणून तुमचे कडेन GMCन मेडिकल कॉलेजीन येतात. तर म्हाका सांगात, जेन्ना आमी डायबेटीक रेटिनोपॅथी म्हणटा की आतां आमी जर सर्वसामान्य म्हणजे एक समज आसता की डायबिटीस म्हणजे गोड्या मुताचें दुयेंस, म्हणजे रक्तान साखर वाडली कितें जाता, मागीर ताण चड लागपाक लागली, भूक चड लागपाक लागली, वजन वाडपाक लागलें किंवा कार्डियोवॅस्क्युलर प्रॉब्लेम्स आसा अशें. बट हाव कम द आय गेट्स इनवॉल्व, म्हणजे दोळो खंयच्यान हातून इनवॉल्व जाता की हाव आय कम्स इन टू पिक्चर, अँड टू बी मोर स्पेसिफीक हाव द रेटिना कम इन टू पिक्चर. इट इज नॉट जस्ट आय. आमी जेन्ना डायबेटीक रेटिनोपॅथी म्हणजे इट इज व्हेरी पर्टिक्युलर, म्हणजे आमी आख्या घराची लायट गेली आसा न्हय, किचनांतलीच लायट गेल्या. इट इज लायक सो यू आर व्हेरी प्रिसायसली परफेक्टली यू आर पिन पॉयंटिंग वन पर्टिक्युलर एरिया विच इज अफेक्टेड. सो जेन्ना आमी डायबेटीस आनी रेटिना हाचो संबंध म्हणटा, तर हाचो संबंध कसो कितें आसता हें म्हणजे आमकां विस्कटावन सांगात. बरं, कितें जाता डायबिटीक रेटिनोपॅथी म्हणजे कितें जाता की डायबिटीज ह्याच्यान ब्लड शुगर जे आसता ते चड जाता. तर आतां ब्लड जे आसा ते शरिरान सगळ्या फावटी वयता, तर दोळ्याची जी ब्लड वेसल्स आमी जाका रक्तवाहिनी म्हणटा, जाका लागून ताका ब्लड सप्लाय जाता, त्याच्यान लागून ब्लिडींग जातली. तर ते ब्लिडींग जावन म्हणजे कितें जाता की नॉर्मल ब्लड सप्लाय जो आसतलो तो ब्लॉक जाल्या कारणान दोळ्यान अबनॉर्मल ब्लड वेसल्स बनून लागता. आता हे ॲबनॉर्मल ब्लड वेसल बनण्याची जे स्टेज असतली ती मातशी ॲडवान्स स्टेज असतली, पण तोवर बाय द टायम पेशंट रिचेस दॅट स्टेज, त्याच्या आधीची जी स्टेज आसा तिच्यान पेशंटान चड कितें प्रॉब्लेम जावचो ना दोळ्यान, म्हणजे पेशंटान दिसपाक दोळ्याचें काम कितें पळोवपाचें, तर पेशंटान बरें दिसता, पेशंटाक लागलें बरें चल्लां.
पण त्याच टायमान जर आपल्याला कळलं की पेशंटान कितें काही प्रॉब्लेम चल्ला आसा आनी जर दोतोरान ते पिकअप केले आणि त्या टायमान पेशंटान शुगर वगैरे त्याची बरी दवरली तर जे सिरियस प्रॉब्लेम आसा ते बरे दवरूं शकतलो. तर हे म्हणजे हांव जशें सांगलें पयले फावटी की जी एबनॉर्मल ब्लड वेसल्स जी बनता, आता ही एबनॉर्मल ब्लड वेसल्स म्हणजे कितें की ती एकदम टायनी आसतली, स्मॉल आसतली, जी ते प्रेशर हँडल करूं शकची ना, म्हणजे जे ब्लड सप्लाय करपाचे, तर मग ती फुटता आणि ती फुटून दोळ्यान ब्लिडींग जाता. ब्लिडींग जाल्या कारणान मग पेशंटान कमी दिसून लागले किंवा तांकां ते अशे डॉट डॉट दिसून लागले, तर मग त्या स्टेजान ते पेशंट डॉक्टराक मेळटले. पण बाय द टायम पेशंट रिचेस दॅट स्टेज ऑलरेडी इट हॅज एडवान्स्ड अँड त्याच्या आधी जर पेशंट मेळलो आणि त्याच टायमान जर त्यांनी त्याचे शुगर, म्हणजे ही सगळी कॉम्प्लिकेशन न्ही, जशे डायबिटीजान लागून किडनीचे प्रॉब्लेम जाता, डायबिटीजान लागून कोणाचे पाय काळे पडता किंवा हार्टाचो प्रॉब्लेम जाता, ही सगळी डायबिटीजाची कॉम्प्लिकेशन्स आसा. तर मूळ प्रॉब्लेम कितें की डायबिटीज. जर आणि म्हणजे अशेंय ना की आज डायबिटीज जालो आणि फाल्यांच ताका दोळ्याचो प्रॉब्लेम जातलो किंवा किडनीचो प्रॉब्लेम जातलो. ओव्हरऑल लॉंग टर्म ड्युरेशन म्हणजे आता आणि मेन म्हणजे कितें की जनरली आता डायबिटीज जाले, प्रेशर जालें किंवा कोलेस्ट्रॉल हाचे प्रॉब्लेम जाले, ही सगळी प्रॉब्लेमां जनरली 50-60 जेंचे मातशे वयस जाले आसा, जाणते आसा तांकां जाता. पण गोंयान खास करून बरीचशी लोक आसा जांकां 40च्या आदींच जाता, 20 ते 30 आसतले, म्हणजे वर्किंग पॉप्युलेशन जी आसा मेन सांगपाचे उद्देश आसा की जी मेन त्यांचे प्रोडक्टीव एज ग्रुप, आणि मेन म्हणजे बरीचशी लोक ड्रायव्हर्स म्हणजे कितें प्रॉब्लेम की त्यांच्या लायफस्टायल प्रॉब्लेम न्ही, म्हणजे खावपाचो टायम व्यवस्थित ना किंवा जरी खावपाचें म्हटलं तरी केन्ना योग्य टायमान ना किंवा योग्य जे काही मेळटले ते खावंक, ताका लागून जे लायफस्टायल रिलेटेड प्रॉब्लेम्स ह्या वर्किंग एज पॉप्युलेशनान जाल्यान मग ते योग्य टायमान जर कळले ना तर मग तांकां ब्लिडींग जाता, ब्लायंडनेस जातलो. मग हे जर त्यांनी बेगीन चॅक केलें, जशें शुगर म्हणजे जशी कोणाक शुगर डायग्नोज जाली तर त्या वर्षान पयली फावटी त्यांनी चॅक करून घेतले, दोळे चॅक केले आनी जर कितें काही प्रॉब्लेम ना तर एक वर्षान एक फावटी चॅकअप केले तरी पुरो. जर तो प्रॉब्लेम मातसो चड जालो, नेक्स्ट स्टेजान गेलो, जाका आमी मायल्ड डायबिटीक रेटिनोपॅथी म्हणटा, तर ताकाय ट्रिटमेंटाची गरज नासतली. फक्त इतलें आसतलें की तेव्हा पेशंटाचो फॉलोअप जो आसतलो तो 6 मंथ्स जातलो. नंतर त्याची पुढची स्टेज गेली, समजून घ्या मातशी ब्लिडींग आणखी चड झाली तर मग ताका मॉडरेट डायबिटीक रेटिनोपॅथी म्हणटलो आमी. त्याच्या पुढची स्टेज म्हणजे सिव्हियर डायबिटीक रेटिनोपॅथी. आता ही मायल्ड, मॉडरेट आणि सिव्हियर या तीनही स्टेजान पेशंटान ट्रिटमेंटाची काहीय गरज नसतली. पण प्रॉब्लेम कितें जाता की ह्या तीनही स्टेजान पेशंटाक पळोवपाचो किंवा जे विजनाचो जो प्रॉब्लेम आसतलो तो पेशंटाक जावचो ना. ते न जाल्या कारणान पेशंटान कितें दिसता की म्हाका तर बरें दिसता, हांव कितें दोळो चॅक करपाचो. म्हणजे बेसिकली हे सगळे प्रॉब्लेम कितें आसा, पडद्याचे आसा. पडद्याचे म्हणजे दोळ्याच्या मागच्या भागाचे आसा. आता हा मागचा भाग आसा, आपल्याला कितें दिसता की दोळे म्हणजे कितें की आपण नॉर्मल कोणाकडे गेलो आणि डोळे चष्मा घेतलो जालो, पुरो चेकअप जालो. पण डायबिटीजाच्या पेशंटान दोळ्यान थेंबे घालून ताका मातशे 15-20 मिनटां रावून ती दोळ्याची बावली जी आसा ती मातशी मोठी जाली का मगच दोळ्याचे पडदो जो आसा तो डिटेल चेकअप करून मेळटलो आणि मगच ब्लिडींग कितले जाले आसा, काय जाले आसा आणि त्यानुसार पुढचे काय करपाची ती ट्रिटमेंट कळता. आता हे मायल्ड, मॉडरेट, सिव्हियरापर्यंत पेशंटांक दिसपाक काही त्रास नसतलो, म्हणून तो जर डॉक्टराक मेळलो ना तर ही स्टेज सगळी एस्केप जाता. पुढची स्टेज जी आसा ती म्हणजे ती एबनॉर्मल वेसल्स जी हांव सांगला ती जाता, ताका आमी प्रॉलिफरेटिव्ह डायबिटीक रेटिनोपॅथी म्हणटात. ही स्टेजही जर पेशंट योग्य टायमान डॉक्टराक मेळलो की ती एबनॉर्मल वेसल्स स्टार्ट झाली आसा आणि त्याच टायमान जर ताका दोळ्याची ट्रिटमेंट केली तर तो बरो जावं शकतलो. आता बरें जावपाचें म्हणजे कितें की दोळ्याच्या पडद्याचे ऑपरेशन जर लागलें तर ऑपरेशन करून कितले दिसतले हेची गॅरंटी नसतली. म्हणजे जशें आपण आता कॅटरेक्टाचें ऑपरेशन करता, कॅटरेक्टाचें ऑपरेशन केल्या नंतर ते केन्ना केन्ना म्हणजे दुसऱ्या दिवशी किंवा एक विकान दिसून लागतले बेगीन आणि क्लियर दिसून लागतले. पडद्याच्या प्रॉब्लेमान तशें नसता. म्हणून जर आपण ते प्रिव्हेंट करू शकतलो की त्या स्टेजीन वचपाच्या आधी तर ते बरें जातलें. आता पेशंटान म्हणजे मेन ताका कितें कितें त्रास जातलो की जाका ताका कळतलें की ना म्हाका डायबिटीज रेटिनोपॅथी जाली आसा, तर ते म्हणजे कितें की जर ताका कमी दिसून लागले किंवा अशें डॉट डॉट दिसता, थेंबे थेंबे दिसता, लाल लाल ठिपक्यां सारके दिसता किंवा दोळ्याच्या समोर असो ब्लॅक स्पॉट येयलो आसा तशें दिसून लागले किंवा ताका अचानक अशें धुसर दिसून लागले, ब्लर दिसून लागले, तर त्यांनी जर डॉक्टराक बेगीन मेळलो आणि दोतोरान जर ड्रॉप घालून पळयलें
तर मग डॉक्टर ताका सांगू शकतलो ना बाबा तुका डायबिटीजाचो ह्या स्टेजचो हा प्रॉब्लेम आसा आणि ताका तुका ट्रीटमेंट करूंक जाय. तर ते योग्य टायमान जर ट्रीटमेंट केली तर सिरियस प्रॉब्लेम आपण वाचवू शकतलो. आता ट्रीटमेंट याची जी आसा ती ब्लिडिंग रिलेटेड प्रॉब्लेमा बद्दल हांव तुमकां मेन सांगला. दुसरी प्रॉब्लेम्स आसा ती म्हणजे कितें की ज्याच्यान पेशंटान स्टार्टिंगानच कमी दिसू लागू शकतले. ते म्हणजे कितें आसतलें की ताका आमी स्वेलिंग म्हणटा. स्वेलिंग म्हणजे सूज. डोळ्याचो पडदो जो असतलो त्याचा सेंट्रल पार्ट असता ताका मॅक्युला म्हटलं जातं. तर ह्याका जर सूज येयली तर ताका डायबिटीक मॅक्युलर इडिमा म्हटलं जातं. आता हा जो डायबिटीक मॅक्युलर इडिमा आसा ह्याका ट्रीटमेंट जी आसा ती ड्रॉप किंवा गोळी हे काम करचे ना. त्या खातीर दोळ्यान इंजेक्शन करचें पडटलें. आता केन्नाय पेशंटान आमी जर सांगलें की तुका दोळ्यान इंजेक्शन करचें पडटलें तर इंजेक्शन आयकून नॉर्मल मनशाक जरा भीती लागता की एकदम कितें इंजेक्शन सांगता आनी ते दोळ्याचें सांगता डॉक्टर. तर ते त्या कंडिशनाक बाकी म्हणजे इंजेक्शन त्या सायडीनच करचें पडटलें जेणे करून ते इफेक्टिवली ॲक्ट करतले त्या भागान आणि ती सूज मातशी देंवली की पेशंटान बरें दिसून लागतलें. पण प्रॉब्लेम कितें आसा की नुस्ती एक इंजेक्शन केलें किंवा दुसरे 2 केलें तर एकदम प्रॉब्लेम पूर्णपणे त्याचो रिव्हर्स जातलो आणि ताका पुढे कितेंय ट्रिटमेंटाची गरज ना अशें नसतलें. म्हणून ताका रेग्युलर फॉलोअपय दवरपाचें गरजेचें आसा. आतां एक तर ट्रिटमेंट जालें लेझर, दुसरें जालें इंजेक्शन. आणि जर इतलें करूनय प्रॉब्लेम चड जालो आनी दोळ्याचो पडदो जो आसा तो जर ताका ताण पडलो जाका आमी ट्रॅक्शन म्हणटा तर ट्रॅक्शन जावन कितें जाता दोळ्याचो पडदो खेचला गेलो ताका आमी डायबिटीक ट्रॅक्शनल रेटिनल डिटॅचमेंट म्हणटा. हे जर जालें तर पडद्याचें ऑपरेशन करचें पडटा आणि ऑपरेशन करून जर ती खंयची स्टेज आसा नुस्ती ब्लिडींग आसतली तर ऑपरेशन करून रिकवरी जाता. म्हणजे बेसिकली सांगपाचें आसा की इट ऑल डिपेंड्स ऑन वॉट स्टेज यू आर प्रेझेंटींग द डॉक्टर so that doctor can help you in recovering in a better way like that. सो बेसिकली तुम्ही सांगला त्याचा निष्कर्ष असं की तुम्ही सांगलं की जी दोळ्यांनी ब्लड सप्लाय असता म्हणजे आमी मेन ब्लड वेसल आसा ताका अटॅच अशो एबनॉर्मल ब्लड वेसल्स डेवलप जाता डायबिटीसान. म्हणजे साद्या भाशेन सांगत जाल्यार आमी समजा की आमी एक रस्तो आसता आमचो गांवा कडेन वचपाचो किंवा खंयच्या आपल्या घरा कडेन समजा तो कॉमन जो रस्तो आसा जो टार रोड आसा तो समजा ब्लॉक जालो कित्याक लागून किंवा खंयचें काम चालू आसा जर आमी खंयच्या तशें वाट काडत एक नवो रस्तो करतात पण तो नवो वाट काडिल्लो रस्तो इज नॉट कॉम्पिटंट इनफ टू टेक दॅट ट्रॅफिक. एक्झॅक्टली बरोबर. कारण जशें आपण गाडी एक वता एक येता इतको तो वायड किंवा सेफ असो आसना तो कसो आवड दबड कसो तात्पुरतो कोणी तरी एक अरेंजमेंट केला तात्पुरती म्हणून खंयच्या अशें खाची कोंडल्यातल्यान काडटा आमी. तशा टायपच्यो ह्यो खाची कोंडल्यातल्यान वचपी वाटो कश्यो नव्यो ब्लड वेसल तयार जाता वीच आर नॉट कॉम्पिटंट इनफ टू टेक द स्ट्रेन अँड स्ट्रेस ऑफ दॅट ट्रॅफिक ऑफ द ब्लड फ्लो. एम आय रायट? ओके. दुसरं अशें आसा की हाका लागून जाता कितें की सिन्स दीस ब्लड वेसल्स आर न्यू अँड दे आर जस्ट कमिंग अप एबनॉर्मली दे आर नॉट कॉम्पिटंट अँड दे आर नॉट स्ट्रॉंग इनफ. सो जेन्ना ताका ब्लड प्रेशर जाका ब्लड फ्लो जाता म्हणजे ताका पर्टिक्युलर प्रेशर आसता तो जेन्ना प्रेशरान ते वता ब्लड सप्लाय जाता नॉर्मली तो ब्लड प्रेशर दॅट न्यू वेसल कॅनॉट टेक आनी इट रप्चर्स. हाका ब्लिडींग जाता आनी थंय मागीर रगत पसरता. हाका लागून पड्ड्याचेर एक ओपेसिटी निर्माण जाता आनी पड्ड्याचेर ताचे क्लियर इमेज तयार जायना. एब्सोल्युटली. सो दीस इज हांव म्हणजे अशें म्हणजे हांव जस्ट डॉक्टरान आपल्या भाशेन सांगलां हांव फक्त अशें सादे भाशेन सांगपाचो प्रयत्न करता. तिसरी गजाल डॉक्टरान सांगलें की जेन्ना एखाद्या मनशाक डायबिटीस आसता हो खूब म्हत्वाचो मुद्दो आसा कारण आमी जे चडशे पेशंट पळयता ते डायबेटीक रेटिनोपॅथीचेच आसता. हातूंत दुख्ख हें आसा की वीच कॅन बी प्रिव्हेंटेड. एक्झॅक्टली. सो हें सगळें विस्कटावन आनी समजावन सांगपाचो हेतू होच आसा की ज्या मनशाक डायबिटीस आसा यू मे बी अंडर कंट्रोल नो डावट इट इज गूड थिंग पण तुम्ही दोळ्याच्या दोतोरा कडेन वचून चॅकअप टायम टू टायम करपाकूच जाय. जरी तुम्ही व्यवस्थित वाचूंक बरोवंक शकता तरी सुद्धा दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. करेक्ट. कारण लोकांचो एक समज आसा की दोळ्याचें काम म्हणजे कितें आपल्याक वाचपाक कळटा बरोवपाक जाता टीव्ही वयले दिसता वाचलें जालें म्हणजे जालें. बट अपार्ट फ्रॉम सीईंग दीस देर आर इम्पॉर्टंट फॅक्टर्स जे हे जो आय जो दोळो आसा ताका आनीकय कंपोनंट आसा. म्हणजे घर म्हणजे फक्त हॉल न्हय घरान किचनूय आसा टॉयलेटूय आसा बाथरूमूय आसा तुजी बाल्कनी आसा हें सगळें स्वच्छ दवरतलें की व्यवस्थित जर काम करतलें जाल्यार तें फूल घर आमी म्हणटा. फक्त हॉलान बसला सगळें व्यवस्थित चला अशें म्हणजे तशें न्हय. सो सेम वे जस्ट गोईंग बाय युअर परसेप्शन की आपल्याक सारकें दिसता आपूण बरयता आपल्याक पेपर वाचपाक कळटा आपूण आपल्या ऑफिसाचें काम करता म्हणजे दोळ्यांतले भितरले सगळे कंपोनंट योग्य रितीन फंक्शन करता असो गैरसमज करून घेवं नाका. वेळोवेळ जशें डॉक्टरान सांगलां हातूंत मायल्ड मॉडरेट सिवियरिटीचे चेंजीस असतात ते ज्या वेळार तुमी डॉक्टरा कडेन वता तेन्ना तुमकां सांगता डॉक्टर ओके आसा बाबा एक मागीर 6 म्हयन्यांनी यो किंवा वर्सांनी यो हे त्या सिवियरिटी प्रमाणे ठरयता आनी ताका म्हत्वाचो मुद्दो हो आसा की ताका योग्य वेळार ट्रिटमेंट केल्यार ते फर्दर कॉम्प्लिकेशन्स कॅन बी अवॉयडेड कॅन बी स्टॉप ऑर कॅन बी रिवर्स्ड एट अर्ली स्टेजीस.
सो हें सगळें त्या त्या वेळार जावप गरजेचें. तेन्ना प्रत्येक डॉक्टर सुद्दां हांव मातसो परत एकदम कॉन्क्रीट ऑथेंटिकली ह्याच खातीर सांगता की सगळ्यांनी समजून घेवचो ज्या मनशाक डायबिटीस आसा त्या मनशान फक्त दोळ्याच्या दोतोरा कडेन गेलो म्हणजे आमी केन्नाय चश्मावाल्याच्या दुकानांत वता थंय बरयलें आसा कॉम्प्युटरायज आय टेस्टिंग गूड. पण तितकें कळ्ळें आपल्याक वाचपाक आयलें म्हणजे तुजे दोळे वेवस्थीत आसा अशें न्हय. तर दोळ्यांच्यो ब्लड वेसल्स सारक्यो चॅकअप करता जाल्यार मुद्दाम वेळ काडून डॉक्टर ना म्हाका घाई आसा दोतोर मातसो नंबर पळयता म्हणजे चिंता पळयता आनी वखदाचो नंबर मातसो सारको आसा अशें करून घाई गडबडीन करपा सारकें तें काम आसना. दोळ्यान थेंबे घालून आमी पळयतात एक ताका एक अर्दें वर रावन ते जेन्ना ते योग्य ते म्हणजे ते दोळ्याचो जो ओपनिंग आसा ते डायलेट जाल्या उपरांत तेजे भितरल्यो सगळ्यो शिरो सारक्यो स्पश्ट दिसतात. तेन्ना कळटा की ह्या शिरांनी कितें एबनॉर्मलिटी आसा कितें प्रॉब्लेम आसा. त्या प्रमाणे ताका वखद दिवन त्यो इनिशियल स्टेजीन रिवर्ट करूं येता किंवा फर्दर कॉम्प्लिकेशन स्टॉप करूं येता. म्हाका हो अतिशय म्हत्वाचो मुद्दो दोळ्यांच्या तज्ञ दोतोरान स्पेशलिस्ट जो आमी रेटानो स्पेशलिस्ट म्हणटा त्या दोतोरान सांगला सगळ्यांनी म्हत्वाचो मुद्दो तकलेन घेवचो आनी त्या प्रमाणे आपलें आचरण दवरचें. एकदां दोतोरान ना वखदां आसा 5 वर्सां जालें ते इट इज नॉट ओन्ली द स्पेक्टिकल परत सांगता इट इज नॉट जस्ट रिडींग ऑर रायटींग इट इज बियॉन्ड दॅट. कारण हें जें आसा बियॉन्ड होच शब्द हा करेक्ट कारण रेटानो इज बियॉन्ड एक्झॅक्टली. सो बियॉन्डच भाग तो तेणें फाटलें पळोवपाचें म्हणजे फक्त घरातलें आंगण स्वच्छ आसा म्हणजे न्हय घरातल्या फाटल्यान कितें चल्लां हें तितकेंच इम्पॉर्टंट. समजा तुमच्या फाटल्यान एक गटार तुंबला फाल्यां जवारी जातल्यो तुमकां जावतल्यो डेंग्यू जावं शकता मलेरिया जावं शकता. फुडलें सगळें वेवस्थीत आसा गार्डन आसा मस्त हॉल आसा इट डजंट मीन एवरीथींग इज फायन करेक्ट. सो सेम वे डॉक्टर म्हाका दिसता तुमी खूब योग्य पद्दतीन सांगलें आनी कान सोनारान टोचप तशें दोळ्यांच्या पड्ड्याची दोळ्यांच्या तज्ञ दोतोराचें सांगप हें खूब म्हत्वाचें. आतां डॉक्टर आनीक तुमी म्हत्वाचो एक मुद्दो सांगलो की तो म्हणजे एज रिलेटेड मॅक्युलर डिजनरेशन म्हणजे जाणटेपणान जावपी कांय फरक आसतात कांय बदल असतात. तर हे वयोमाना प्रमाणे जावपी बदल खंयचे ते कशे जातात आनी ताका ट्रिटमेंट कितें आनी हाव टू गो अहेड विथ दॅट हें मातशें आमकां स्पश्ट करून सांगात. बरं आतां कितें आसा की एज रिलेटेड मॅक्युलर डिजनरेशन जेका AMD किंवा ARMD म्हटलें जाता ते म्हणजे कितें की त्याच्यान पेशंटान वयानुसार त्याच्या दोळ्याचो पडदो जो आसतलो त्या भागान ब्लिडींग जाता. आता हे ब्लिडींग जे आसा ते 2 प्रकारचे आसतले म्हणजे ह्याचे 2 टायप आसा. एक म्हणजे जो ड्राय फॉर्म आणि वेट फॉर्म. आता ड्राय फॉर्म जो आसा तेका कितें ट्रिटमेंटाची एक्चुअली गरज नासतली पण वेट फॉर्म जो आसा तेका एकदम पेशंटान अचानक कमी दिसून लागतले. म्हणजे मेन ड्रायव्हिंग पॉयंट म्हणजे जो सांगपाचो मेन मुख्य मुद्दा जो आसा तो कितें आसा की पडद्याच्या प्रॉब्लेमान बेगीन कमी दिसून लागता पेशंटाक अचानक 1 दिसान 2 दिसान एकदम कमी दिसून लागले किंवा 2-3 दिसान हळूहळू एकदमच कमी जाऊन लागले. तर पेशंटान बेगीन जर दोतोराक मेळलो तर खंयचो पडद्याचो प्रॉब्लेम आसा काय आसा ते पळून त्याची कितें ट्रिटमेंट करची पडटली त्यानुसार ते जर ट्रिटमेंट योग्य टायमान घेतले आणि योग्य डॉक्टराकडून घेतले तर ते एक डॉक्टर म्हणजे स्पेशालिस्ट डॉक्टर त्यानुसार तो त्याचे कितें ट्रिटमेंट केन्ना केन्ना स्कॅन करचो पडटलो नंतर केन्ना त्याचे बाकीचे काय ट्रिटमेंट आसा त्या प्रॉब्लेमानुसार दोतोर ट्रिटमेंट सांगतलो. तशें हांव सांगलें की ड्राय फॉर्म आनी वेट फॉर्म. तर ड्राय फॉर्म जो आसा तेका स्कॅन करून डॉक्टर पळयतलो की हेका फक्त तो ड्राय फॉर्म आसा की तेका वेट फॉर्म आसा ते पळून मग त्याचे आता हे जे जाता कितें जाता म्हणजे लायफ लाँग म्हणजे आपण आयुष्यभर जे दोळ्यान जी लायट पडतलो किंवा सनलायट एक्सपोजर हेरिडिटरी किंवा एनवायरमेंटल वगैरे भरपूर जी बदल जाता शरिरान जसे बदल जाता तशा दोळ्यांनूय बदल जाता तेका लागून त्या मदल्या भागान वीकनेस येवन ती ब्लिडींग जाता. आणि तेका जे ट्रिटमेंट म्हणजे त्याची कितें तर त्याची ट्रिटमेंट इंजेक्शनच आसा तेका आमी एंटी VEGF इंजेक्शन्स म्हणटलो. आता ही जी एंटी VEGF इंजेक्शन्स आसा तीही जर त्या वेट फॉर्मच्या योग्य टायमान जर ट्रिटमेंट केली म्हणजे कितें जशें की आपल्याला कितें मार लागल्यान आपल्याला ब्लिडींग जाता जखम जाता. ही जखम जर व्यवस्थित आपण तिका ऑइंटमेंट लायले मलमपट्टी केली सगळें केली तर त्याचा जो घाव आसतलो जी तिची वूंड आसतली जखम आसतली ती व्यवस्थित सावळतली व्यवस्थित बरी जाता आणि ऑलमोस्ट नॉर्मल स्किन सारखी तुमकां दिसून लागतली. एक्झॅक्ट सेम प्रॉब्लेम दोळ्यान जाता जर तेका योग्य टायमान ट्रिटमेंट केली जर योग्य टायमान जितली इंजेक्शनां लागता 2-3 किंवा केन्ना केन्ना मल्टिपल इंजेक्शन्सय लागू शकतली ती जर योग्य टायमान केली तर तो जो घाव आसतलो तो बरो जातलो. जर ट्रिटमेंट योग्य जावं ना त्या टायमान जर मातसो टायम जालो समजा 6 म्हयने जाली 1 वर्ष जालें किंवा 2 वर्ष जालें मग त्या टायमान ट्रिटमेंट करून तो जो घाव असो तो काही व्यवस्थित स्कार फॉर्म जावचो ना मग पेशंटान तशेंच दिसतलें. मग आता त्याचे त्रास कितें जातलो पेशंट म्हणजे कशें कळतलें पेशंटान तर तांकां दोळ्यान असो ब्लॅक स्पॉट दिसतलो. तर
एका पेशंटान म्हाका सांगलेलें, म्हणजे पेशंटाच्या भाशेनच हांव सांगता की ताणें म्हाका सांगलेलें की डॉक्टर म्हाका न्ही असो मातसो काळो ढग दिसता. सो ते त्याच्या भाशेन त्यांनी सांगल्या नंतर म्हाका एकदम ते पटलें, म्हणजे अशें. मग हांव ताका सांगलें की तो जो ढग आसा, जशें जशें हांव तुका इंजेक्शन दितलो तो काळा ढग मातसो मातसो धाकटो जातलो. आणि एक्झॅक्टली सेम लँग्वेजान पेशंटान म्हाका इंजेक्शना नंतर ते सांगलेलें, 2 इंजेक्शन 3 इंजेक्शन, तिसऱ्या इंजेक्शन नंतर पेशंटान सांगलें डॉक्टर तो ढग आसा न्ही आतां पूर्ण गेला आसा आनी आतां मातसो उनाळा हिवाळा तशें दिसत आसा. म्हणजे पेशंटाच्या भाशेन तेच आपल्याला शिकयता केन्ना केन्ना. तर ते आय फेल्ट व्हेरी गुड एक्चुअली दॅट. सो दॅट इज हाऊ द थिंग्स आर. तर एज रिलेटेड मॅक्युलर डिजनरेशन इज अनफॉर्च्युनेटली नॉट, म्हणजे not a very simple condition, but still if it is treated appropriately with the injections, then it still can give good results. However, म्हणजे कशें आसा की एक इंजेक्शन केला किंवा 2 इंजेक्शन केला म्हणजे एकदम डोळो पूर्वी सारका जातलो किंवा दुसऱ्या डोळ्या सारका जातलो, तशें नसतलें. पण ताका योग्य टायमान ट्रीटमेंट केली तर ते बरें जावंक शकता. हे जे डॉक्टरांनी सांगले ते वयोमानाप्रमाणे जावपी, म्हणजे वय वाडटा तशें जावपी कांय नॅचरल चेंजीसांचे एक एक्झॅजरेटेड पिक्चर्स, बरोबर. सो जेन्ना अशें जाता तेन्ना हळूहळू एक म्हत्वाची गोश्ट सांगला डॉक्टर, हें हळूहळू जायना. इट इज नॉट अ व्हेरी प्रोग्रेसीव. एक 2 दिसांनी तुमकां फरक कितें तरी मातशें कमी दिसता किंवा मदीं एक ढग कसो दिसता, जशें आतां डॉक्टरान सांगलें, किंवा 3 दीस जाले, लास्ट 3 दिसांच्यान आपल्याक त्रास जाता, अशें जाता. अशा वेळा परत अगेन आय एम कमिंग टू द सेम थिंग. दोळो म्हणजे फक्त वाचप आनी बरोवप न्हय, हाच्या फुडें दोळ्यान कलर्स पळयता आमी, तातूंत विजर पळयता, हाचें ब्लरिंग आसता किंवा आनी कितें आसा. म्हणजे इट इज नॉट अ लेन्स रिलेटेड प्रॉब्लेम्स ओन्ली, दॅट कॅन बी मोर प्रॉब्लेम्स ओन्ली अपार्ट फ्रॉम द लेन्स. म्हणजे फक्त लेन्स बदली, जशें आमी कॅटरेक्ट जाता करता तशें तितक्यान ते बदलनात. तर हे पड्ड्याचे प्रॉब्लेम जशें डॉक्टरान सांगलें. आनी दुसरी आनी गोश्ट म्हत्वाची सांगता की डॉक्टर सेट इट व्हेरी कॅज्युअली, लायक की ते इंजेक्शन घेतले, ते इंजेक्शन म्हणजे आमी अशें जनरली कशें मल्टीविटामिनची इंजेक्शनां घेतात तशें न्हय. त्या पड्ड्याक त्याच जाग्यार दिवपी इंजेक्शनाचो तज्ञ दोतोर आसता, जसे डॉक्टर आसात, की इट इज अ व्हेरी सुपर स्पेशलायज स्कील. अशें खंयच्याय दोतोरा कडेन वचून तुमी ते गेले आनी ते इंजेक्शन घेतले, बाबा हाताक कर नाल्यार कुल्याक कर म्हणून तशें जायना तें. इट इज व्हेरी स्किल्ड जॉब. बाय इट सेल्फ इज अ व्हेरी ट्रिकी प्रोसिजर. बाय इट सेल्फ इट इज स्लायटली रिस्की प्रोसिजर ऑल्सो. हें सगळें समजून घेवन ना आपल्याक केल्यार दोन जाग फायदो जाला, दॅट कॅन ऑल्सो हॅपन. जशें सांगलें की 1-2 इंजेक्शनां घेतली म्हणजे तुमी टोटल बरें जालें अशें न्हय. इट मे रिक्वायर मोर नंबर ऑफ इंजेक्शन. अशें न्ही की सगळीं इंजेक्शनां घेतली तुमकां परत दिसपाक लागतलें पयलींच्या भशेन, तशें शक्यता आसना. सो दीज आर ऑल व्हेरी कॉम्प्लेक्स फिनॉमिनन्स. तर ह्या कॉम्प्लेक्सिटी कडेन पळयतना एक पॉझिटिव्ह दृश्टिकोन दवरून जेन्ना आपल्याक मात सुद्दां कितें फरक आयलो तेन्ना दोळ्यांच्या तज्ञ दोतोरा कडेन वचप इज द रायट एडवायस वी वूड लायक टू गिव फ्रॉम दीस फॉरम, बरोबर. आनी जेन्ना तुमी अशा डॉक्टरा कडेन वता किंवा समजा लायक फॉर एक्झाम्पल अशी फॅसिलिटीज गोवा मेडिकल कॉलेजीन अवेलेबल आसा, अशें न्ही की तुमकां भायर अमेरिकेक वचपाक जाय किंवा लंडनाक वचचें पडटलें किंवा मुंबय, अशें न्हय. तर जेन्ना तुमकां अशें दिसलें की कितें तरी प्रॉब्लेम आसा आनी आपल्या सच्चो डॉक्टर मे बी लायक यू मे हॅव युअर ओन ऑप्थाल्मॉलॉजिस्ट, जाका तुमी वखलो चेंज करपाक वता किंवा बदलपाक वता, मेळपाक, तेन्ना त्या दोतोरा कडेन सल्ला मसलत करून ताचे कडेन डिस्कस करून दोळ्याची पूर्ण तपासणी करून किंवा जी तांचे कडेन जावची ना ती, वी हॅव अ व्हेरी टर्शरी केअर हॉस्पिटल, आमचें अपेक्स इन्स्टिट्यूशन आसा, तरेकवार फॅसिलिटी अवेलेबल आसता, ती सगळ्याच लेवलार आसूंक शकना. सो जेन्ना अशा दोतोरा कडेन तुमी वतात आनी तुमचे योग्य मार्गदर्शनाक सकयल योग्य रितीन तो एक पॉझिटिव्ह दृश्टिकोन जेन्ना तुमी दवरून दोळ्याची व्यवस्थीत ट्रिटमेंट करून घेता तेन्ना तुमचे चान्सीस म्हणजे तुमचे बरें दिसपाचे प्रमाण वाडपाचे शक्यता आसता. वी आर नॉट गिविंग 100% गॅरंटी बिकॉज दिस इज व्हेरी कॉम्प्लेक्स फिनॉमिना. तर अशें सगळें जेन्ना आमी हें सगळें मनांत दवरता आनी एका म्हणजे हो फोरम एक टायम लिमिटेड आशिल्ल्या कारणान आमकां जे म्हत्वाचे मॅसेजीस आसा तातले एक म्हणजे डायबिटीज आशिल्ल्या मनशान योग्य वेळार डॉक्टरा कडेन वचून दोळ्याची तपासणी करून घेवप पूर्णपणे, फक्त वखलाचो नंबर न्हय. अगेन आय रिपीट. दुसरें सांगलें जेन्ना एज रिलेटेड प्रॉब्लेम आसता, जशें आतां सांगलें तशें आनीकय खूब प्रॉब्लेम्स आसता, पण जशें आमी परत आनी आमचे कार्य आनीकय आसतली तेन्ना आमी आनीकय काय अशे रिलेटेड प्रॉब्लेम्स आसतले हाचेर सविस्तर भासाभास करतलेच. आनी हो आयची कार्यावळ सोंपोवच्या पयलीं म्हाका दिसता डॉक्टर एज अ टेक होम मेसेज वॉट यू वूड लायक टू टेल इन युअर लँग्वेज. मेन म्हणजे कितें आसा की जे सिमटम्स आसा म्हणजे जेका लागून तुमकां कळटलें की पडद्याचो प्रॉब्लेम आसा ते म्हणजे कितें की दोळ्यान दुखं दिसून लागतली, फ्लोटर्स म्हणटा अशें, जशें कितें की दोळ्याच्या समोर साय सारकी येता, अचानक दिसून लागलें, किंवा दोळ्यान लायट पेटून लागलो, फ्लॅश म्हणटा आमी ताका, जशें लायटनींग जाता तशें, अशें एकदम एका बाजून दोळो लायट चकचक अशें जाता, केन्ना अचानक दोळ्याच्या समोर कर्टन सारको येयलो तशें कितें जाता, नंतर अचानक कमी दिसून लागले. तर आपल्या लागीं
किंवा आता गोंयान बेस्ट फॅसिलिटी आसा की सगळ्या सायडीन प्रत्येक ह्याच्यान चांगले डॉक्टर्स अवेलेबल आसा. तर बेगीन त्या डॉक्टराक मेळून चेक करून डॉक्टर जशें सांगतलो त्यानुसार तांकां जर मेळलो आनी जर योग्य टायमान त्याची ट्रिटमेंट केली तर बरीचशी दुयेंसां आपण बरी करू शकतलो आनी तांकां दिसपाक बरें मेळूं शकतलें. म्हणजे भलेही हांवें आतां पूर्वी अशें आशिल्लें की ना ह्या प्रॉब्लेम आसा, ना तुका बेळगांव वचचें पडटलें, ना तुका हुबळी वचचें पडटलें, ना तुका चेन्नई वचचें पडटलें किंवा मुंबय वचचें पडटलें, बरीचशी ट्रिटमेंट नाशिल्ली. सगळी ट्रिटमेंट आतां अवेलेबल आसा. अवेलेबल आसा आणि सो गोवा गव्हर्मेंट, गोवाचे राज्य सरकार, भलायकी खातें ह्या सगळ्यांच्या जोड पालवान म्हणजे खरें म्हणजे वी आर प्रोवायडींग वन ऑफ द बेस्ट सेंटर अँड दॅट टू फ्री ऑफ कॉस्ट. पयशे खर्च करतना बरीचशी साधन सुविधा आज गोवा मेडिकल कॉलेजीन उपलब्ध आसा. जेन्ना तुमकां दोळ्याचे संबंधी खंयचीय तक्रार आसता तेन्ना तुमी आपल्या लागींच्या डॉक्टरा कडेन डिस्कस करून ताणें रिफर केल्या उपरांत मेडिकल कॉलेजीन येवन ताची पूर्ण तपासणी करून ताचो योग्य जे मार्गदर्शना सकयल ट्रिटमेंट करून घेवप आणि तुमची दृष्टी सगळ्यांची बरी शादूर उरची, तुमकां बरें निरोगी दोळ्यांक आयुश्य आणि आरोग्य मेळचें अशें मागून आयची कार्यावळ सोंपयतना डॉक्टर मुद्दाम तुमी वेळ काडून आयले स्टुडियोन. ह्या खातीर तुमकां आमच्या प्रुडंट मिडियाच्या हॅलो दोतोर टीमच्या वतीन काळजांसान देव बरें करूं. तशेंच आमच्या टिमीचे काळजांसान देव बरें करूं. आनी तुमी सगळे जे पळयतात तांचे तुमचो सगळो मोग असोच कार्यावळीचेर आसचो आनी ह्या कार्यावळीक तुमचे योग्य ते फीडबॅक्स आमचे खातीर खूब म्हत्वाचे मोलाचे आसतले. तुमच्यांनी आमकां कळीत करूं येता. तेन्ना आयची कार्यावळ सोंपयतना तुमकां सगळ्यांक काळजांसान देव बरें करूं. नमस्कार. थँक्यू.